Frustrated by worsening and neglected road conditions in Kurchurem, residents began a hunger strike to draw government attention on Friday. The protesters say the community has been ignored despite numerous complaints and calls for action to fix the hazardous roads. आम्ही 4 वर्ष पयलीं हांगा जेन्ना रोड जातालो तेन्ना आमी एक व्हिडिओ काडलो तेतून आमी कंपासांतली ती स्केल घेवन तेतून मेजरमेंट दाखयल्ले आमी जर एक तुमकां नॉर्मल रोड जेचेर कार वचपा जाय ताका मिनिमम 50 mm हॉट मिक्स लागता आनी जर तुमगे बस ट्रक वतले जाल्यार 150 mm लागता हेणी 30 ते 35 mm इतलो सुमार घातलो 50 mm सुद्दां घातलो ना सो हेतून खंय ना खंय घोटाळे जाल्या स्कॅम जाल्या रोडा कन्स्ट्रक्शना भितर ही स्कॅम कांय इन्वेस्टिगेट जालें ना आनी तशाचे प्रत्येक फावटी पातळ पातळ डांबर मारीत रावता सो दिस इज वन ऑफ द मेन रिजन की रस्ते रोकडे खड्डे पडटा हांगा रस्तो रोकडो पाड जाता आतां प्रॉब्लेम कितें जाला कुडचड्यार 2022 सावन हें जालो आसा हांगा प्रत्येक फावटी केन्ना इलेक्ट्रिसिटी नांवान केलें केन्ना सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटा लागून केलें आनी खूब कितें सांगलें जेन्ना तेंगे पायपिंगा काम कंप्लीट जालें तेन्ना आमी कितें सांगलें तांकां डांबर घाला म्हणून रस्त्यार पूण तेन्नाय घातलें न्ही तें पयलीं टेस्टिंग करपा जाय आनी एक शुल्लक रिजन म्हणटा तें बेस्टीक कितें तरी सांगून लोकांक हांगा पिशां घालता न्ही कित्याक सांगून तुमकां टेस्टिंग जर करतलो जाल्यार तुमकां हांगा प्रेशर गेज लावची पडटा आनी प्रेशर गेज लायले ना कांय लायले ना कसलें टेस्टिंग आज आमी उपोशणाक बसले उपोशणाक बसपाचें कारण इतलेंच की रस्त्याक लागून आमची जी कमरां मोडल्या रस्त्याक लागून जे लोकांक त्रास जाल्या ते त्रास गेली 4 वर्सां आमी कुडचडेकार भोगता सरकार हाजी खंयच दखल घेना आमचो जो लोकप्रतिनिधी आसा तो तरान सामको युजलेस जाला ताजें तें मंत्रीपद काडिल्ल्याच्यान जर तर ताजें खंयच भान ना कारण ताजी जोड बंद जाल्या म्हणून हे त्रास जे कुडचडेकार सोंसता ते कमी करचे सरकारान म्हणून सरकाराक रिक्वेस्ट करपाक कसलेंच पॉलिटिक्स करपाक न्ही फक्त आनी फक्त रस्ते रिपेर करपाक लागून आमी हे धरणे धरलां. Like, subscribe and get notified.